Residents along the Kankon to Paigin Old Highway are expressing frustration over the persistent water leakage from a PWD water line, which has been spilling onto the road for weeks. Despite repeated complaints, authorities have yet to address the issue, leaving locals worried about the water conservation and road safety. Concerned citizens are calling for urgent actions to resolve the problem and prevent further wastage. काणकोण टू पैंगीण हो ओल्ड हायवे आनी आतां हायवे दुसऱ्या वटच्यान गेला. एक वटच्यान ही गोरवां तुमी कशी आसात ती पळोवपाक शकतात आनी हांगा म्हणटात पर्तगाळ. पर्तगाळीक रस्त्यार पळय सगळीं गोरवां आनी रस्त्या सायडीच्यान ही PWDची उदकाची लायन जी गेल्या आनी हांगा पळय ओवरफ्लो जावन उदक सगळें वेस्ट जाता. आतां हांगच्यान पायपलायन फुटल्या काय कितें प्रॉब्लम जाला खबर ना, पूण हें सगळें उदक अशें व्हांवन वता. एक वाटेन लोकांक पिवपाक उदक ना आनी हांगा उदकाची पळय कशी नाशाडी जाल्या. हें उदक सगळें गटरांतल्यान पळय कशें व्हांवन वता तें तुमी पळोवपाक शकतात. पूण हांगा कॉन्सर्न ऑथॉरिटीची तशें लक्ष ना. लोक बोवाळ घालतात की नळाक उदक येना, जेवण कशें करप, न्हांवप कशें काय म्हूण. पूण हें कोणाक पडिल्लें ना. हाजें कारण कितें की काम करनाका. म्हयन्याक पगार वेवस्थीत एकावंटाक येता, ATM कार्ड घालपाचें आनी पयशे काडपाचे. काम केलां काय ना, म्हयन्याक अमकें काम जालां जाल्यार तुका अर्द पगार मेळटलो तशें कांय ना. म्हयन्याक 15 दीस काम कर, 28 दीस कर किंवा करनासतना राव, पगार मात मेळटा. आनीक कोण लक्ष घालनाशिल्ल्या कारणान जे लोक टॅक्स भरतात त्या लोकांक मात नाहक त्रास भोगचे पडटात आनी हें उदक सगळें वेस्ट जाता. हें उदक जर खंय पायपलायन फुटल्या ही जर रिपेर केल्ली जाल्यार लोकांक उदक मेळटा आशिल्लें आनी अधिकारी खंय जागे आसात हें बी कळटा आशिल्लें. ताका लागून लोकांनी मागणी केल्या की जाता तितले बेगीन PWDचे JE, AE, सुपरवायझर कोण आहा तांणी हांगा लक्ष घालचें आनी हें जाता तितले बेगीन क्लियर करचें अशें लोकांनी डिमांड केला. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकर, काणकोण.